आमी आमची देवा सशी आमी येवं, आमची मागणी तेज्या मुखार घालून आनी देवाक जाय आमी मागलेलें आमकां दिवं. सोडीच्या दोळ्यात बाबा, आमच्या धार्मीक मुलांनी आपल्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान आनी देखींतल्यान आपणाचेर चड पातयेचो ह्या समाजाक तुज्या बळाची, पदवेची आनी शक्तीची ओळख दिवन तांकां तुज्या कृपेन कर म्हणून मागता. बाबा, आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपुल्या संवसारांत 2 दिसांची पाठसोडून ओळखून घेवन पदवेची प्रामाणीकपणान सेवा करून तांकां तुज्या काळजाचे फळ म्हणून मागता. दोळ्यार बाबा, आयज जायतीं जाणां उदरगतीच्या उंचल्या पांवड्यार आसात. असल्या मनशांनी देव आपणाच्या गिन्यानाक आनी जाणवाये परस व्हडलो हे सोद मानून घेवं आनी समजून तांकां तुजी जाणवाय दी म्हणून मागता. बाबा, आयज जायतीं जण कश्ट आनी आडकुळी वेळार आपणाचो भावार आनी विश्वास सोडून दितात आनी कुड्ड्या देवा फाटल्यान धांवतात. असल्या मनशांनी तुजेरूच पातयेवन आनी गिरान आनी बळान सगळ्या वायटांक पुरो करून तुज्या शक्तीन तांकां बळ म्हणून मागता. आमच्या कुटुंबांनी पती आनी पत्नी एकामेकांक दिल्ले उतर विश्वासीपणी सांबाळून क्रिस्तांवांचो मोग करून दाखयलो तसो करून तांकां तुज्याच काळजाची फळ म्हणून मागता. जेजू आमकां सांगता, मागात आनी मेळटलें, दारार मारात, दार उगडटलें. तर आज आमी आमची मागणी देवा मुखार घातल्यान सर्दींच्या दाराक आमी थरथरला. तर देवान आमची मागणी आयकून आमी सर्दींच्या राज उगडून सगळें आमकां मागलेली वस्तू दिवंक आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Thank you.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानाद्वारे तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुरेश्वर तुमचे सगळें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सुरेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सुरेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सरकाली आनी सरथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या समयाद्वारे आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकाद्वारे तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस गेलीं तरी तुज्या पुताच्या रक्ताद्वारे आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सुपूर्णायेन एक, तशीच ती सुपूर्णायेन एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेन तूं तांकां एकठांय तुज्या दिनसवार कर्तुवांनी तुजी जानवाय वाकाणच्याक तूं तांकां तुजी प्रजा जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय देखून देवदूतांच्या सर दरबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक तेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुरची. तेज परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी शासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारयतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. आमच्या भावार्थाचो गूट सभे माजार प्रगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागयोन बापा, ऑल्बीन आमच्या गोंडवी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें प्रज्वळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार म्हाजे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. जेजून आमच्या सोडवणदारांक मागणें करून शिकयलें. जेजूचे मागणें हात बांदून म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रात आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तावणीक पडूं दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजूर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकमेकाक शांती दिवया. संसाराची पापाची पड्यात जेजू देवाची शैली संवसाराचें पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. ती म्हजे भितरूचे म्हाका भावना ती उपरांतूच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थना करूया. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तिचीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडय आनी वाडय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुरेश्वर तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.